सर तुमचे लास्ट टाइम तुम्ही हे करपाचे आसले पळय जे कितें म्हणटा तें कितले डॅमेज जाल्लो पळय डॅमेज लोकांची चड जाल्ली आसा त्या पेक्षा सो लोकांचे डॅमेजी विशीं चड उलोवया ते बेगिनात बेगीन मोकळे करुया आनी मागीर गव्हर्मेंटाचे डॅमेजी आमी प्रोब्लेम सॉर्ट आवट करपाक जाय. मेन इम्पॉर्टंट इज पब्लीक आनी पब्लिकांक जें नुकसान जालां तें न भुतोवन न भविश्य अशें नुकसान केन्नाच जावन वचें न्ही. इतलें नुकसान सगळ्या वाठारांत जालां म्हणजे रस्ते जालां पूण कुळागरां घरां मोठे डोंगर घोसळ्या देन मागीर माड भाटां झाडां मोठी मोठी घरां जावंक जाया हें नुकसान भरपा खातीर लोकांक मदत करपा खातीर पयलीं मुखार पण हेतून लोकांचे नुकसान जालां ते सगळे आतां डेफिनेटली मुख्यमंत्र्यान सांगलां अग्रिकल्चर मिनिस्टरान सांगलां आनी हांवूय सांगता की आमी लोकां फाटल्यान लोकांचें नुकसान भरपा खातीर काम करता. पण हितून नुकसानू भरपूर इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट कित्याक खांबे बी खूब जाणां कडेन पडटा. हांवें तुमकां पयलीं सांगलां नुकसान गव्हर्मेंटाचें जालां रस्त्याचें जालां बाकीचे नदी नाल्यांचें जालां तशेंच इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचें भरपूर नुकसान जालां. हें नुकसाना बरोबर जें नुकसान पब्लीक लोकांचें जालां गरीब लोकांचें जालां तें सरकाराक मोस्ट इम्पॉर्टंट आसा आनी त्या खातीर सगळ्यांनी हातांत हात काडून हें काम करपाक जाय. डिसेंबर पर्यंत आमी कंप्लीट करतले एकादलो बेगीनूय जाय. सुप्रीम कोर्टान ऑलरेडी ताचेर ताचेर हांव कांय उलयना हांव उलयना हांव उलयन ताचेर हांवें सांगलें तुमकां हांव डिसेंबर म्हणल्यार कंप्लीट जाता. थँक्यू सर.